अँकर, म्हापशेचे तार न्हंयची जाल्ली अवती काय आता नवी दाद उरली ना. तार न्हंय मेळी जाल्या सगळीच कडेन कोयर पाताळला. देवाचे फोटोही जळामळा पडल्यात. खंतीची गजाल म्हळ्यार नो गार्बेज डंपिंग झोनात लोक मुद्दाम जाऊन कोयर उडयतात. या गंभीर विषयाचेर गोवा 365 नदर दवरून आसा, पूण संबंधित यंत्रणा गंभीर केन्ना जातली होवूय एक प्रश्नच. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. म्हापशेची फामाद तार रिव्हर बुरशी जाल्या. ह्या न्हंयचे उदक पिड्ड्यार जाल्ले आसा आनी ह्या उदकाक घाणवास येता. तशेंच ह्या तार रिव्हरीचे लोक हाडटा आनी गार्बेज डंप करता. ह्या गार्बेजीन आमकां कचरो पळोवपाक मेळटाच, तर थंय आमकां आयज देवाचे फोटोय पळोवपाक मेळटा. गार्बेज तर लोक उडयतात, पण ह्या लोकांनी देवाकूय सोडलेलो ना. हांगा आमकां देवाच्यो मुर्त्यो, साईबाबाच्यो मुर्त्यो पळोवपाक मेळटा. हांगा नो गार्बेज डंपिंग झोन असो बोर्डूय मारिल्लो आसा, पूण ह्या बोर्डाचें पालन कोणूच करिना. थंय लोक हाडटा आनी एवरी डे आमकां गार्बेज पळोवपाक मेळटा. कितलेशेच फावटी आमी थंयसल्या स्पॉटाची बातमी केली, पूण तरी आसतना लोक जागृत जायना आनी लोक थंय हाडटा आनी गार्बेज उडयता. थंय सीसीटीव्ही कॅमेरा सुद्दां आसा, पूण तरी आसतना लोकांक भंय ना. लोक हाडटा आनी परत परत थंय गार्बेज उडयता. खंय तरी ह्या सगळ्याचेर आयज खंय तरी बंदी जावपाक जाय आनी जी गार्बेज थंय लोक उडयता ती गार्बेज आयज थंय उडोवपाची बंद जावपाक जाय. बिकॉज तो स्पॉट आसा थंय लोक गणपती विसर्जन करता, पूण आयज जर आमी त्या तार रिव्हरची परिस्थिती पळयशात जाल्यार ती एकदम गंभीर आसा. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी निखील जल्मी.